दिसांनी बी जाता एक्सिडंट. हय, पूण आमकां कोण हेल्प हेल्प कोण करना, तुमचे तुमीच करता. आमचे म्हणजे तो कितें मोडलेले दिले गेल्यार दिले, ना गेल्यार कांय ना. मागीर आमी बांदून घेता कितें हें करून. हांव कितें करूं, हांव लोकांचें काम करूं काय हें असलें हें करूंक पडो. गेले फावटीक तो हेंका बाबड्यांक आपयले आनी तो गाडी लागली आख्खे हांगरसून स्टार्टूच गेलो हो भितूर आनी तो न्हिदलेलो आसलो, येदे येदे फातर तेजेर पडले. कोणाक काय जावंक ना. काका, कितल्यांक हें जालें आतां एग्जॅक्ट येता एक्सिडंट? तुमचें पुराय घर डॅमेज जाल्लें आसा. डॅमेज जाल्लें आसा. तेणी पळय स्टार्टींग येयला तेन्ना सारको आरसीडीची बिल्डींग आहा जाणा व्हडली, थंय वाट गेला, थंय पावलो तो तितल्या वयर. कळ्ळें. तेणी गाडी देंवयली सकयल. आतां पुलाक आदल्या दवरली गाडी, परत वयर काडली. थंय काय चडना, परत थंय गेलो, परत देंवयली, परत पुलार येयलो, सकयल वचान वचना, सांगल्यार आयकना तो, परत वयर गेलो. 3 फावटी चडयता देंवयता, चडयता देंवयता. चवथे फावट गाडी येयली फाटल्यान. आतां अर्द्या उरली आतां शॉपा मेरेन. कसो काय आवाज मारलो कोणा, फाटल्यान गाडयेचो आवाज ना काय ना. आनी तुजी एकटाच गाडी, आमचो घरान घुसलो. मागीर कितें जाता, तो आतां ब्रेक डावन जालो, खंयचें इंजीन लॉक जालें, खंयचें गियर लॉक जालें. गियर लॉक जाल्यार गाडी कितें वांकडी धांवता, उगीच देंवता सकयल. लॉक जाता इंजिनाक, गियराक लॉक जायना. खंयच्या हँड ब्रेकाक लॉक जालें, नाका नाका जाल्यार सांगता खरें. आनी कितें बुद्दू, हांवूय ड्रायवरच, हांवूय गाडी चलयता, हांवूय खबर ना कितली गाडी नाका जाल्यार कित्याक खरें. तेणेन आमची आतां इतली लुकसाण जाल्या. कोण हेल्प करना तुमकां? हो तुमचो थर्ड टायम म्हणटा न्ही तुमी? ते फावटी ते ते कितें हाडले, खिळे भरून हाडले, खिळे भरून आख्खो घरान फाटल्यान गेलो. मडकी बिडकी न्हांवपाक सगळे आयदनां जेवपाक सगळें काबार जालें. तेन्ना तेणें 52 चॅक दिलो आमकां. चॅक दिता वास्को काडलो पात्रांव, तेजे चॅक दिलो. चॅकाचेर एक पयसो ना, चॅक धाडलो थंयसून. कितें सांगता, बँकेन वचत तो म्हणा 52 चॅक, पयसो ना ते गाडी घालून तुमकां फटयले. ओगी रावचे पडलें. मागीर घाल म्हणलें तेजेर अशें चॅक 52 धाड हें वास्को करता ना. आनी मागीर ते बांदून घेता. मागीर आमी पयशे म्हणून आमी घर सारके केले. बँकेन दिना, बँकेन वचत चॅक 52, पयसो ना काय ना, काय ना. एक चॅकाचेर तेन्ना काडलो आनी पिडलो फुडें चॅक पिडालो. ही आतां गाडी एक जवळ जवळ 1.5 वर जालें तो वयतालो हांगासान लोडेड, ती चडना जाली. आतां ड्रायवर म्हणटा ब्रेक फेल जालो आनी ती देंवन रिवर्स घेतना देंवन ते घरान गेली. ते घराक जवळ जवळ 1-1.5 लाख सुमार डॅमेज जाल्या. ते घराचो ओनर, तेचें नांव नरेंद्र विठ्ठल सावंत, तेजी मिसीस आसली तितून, राती न्हिदलेली. चलो तेंचो कामाक गेल्लो, आतांच पावला कितें. आनी पळय जी आतां डॅमेज आहा ती आतां आमचे तेंचे मालक आहा ते आपूण म्हणटा लुकसाण भरपाई दिता, हें उलोवप चल्लां. म्हणटकर वेल एंड गूड, तेंच्यांनी कितें तांकां हेल्प केलो जाल्यार, कित्याक तेंची कंडिशन गरीब परिस्थिती आहा कितें. आनी एक दुसरें मागता सरकारा कडेन, हो आमचो रोड नॅरो आहा, खंय तरी बायपास काडून हे ट्रॅफीक पळय जाम जाता तो डायवर्ट करपाक लागून बेगीनलो बेगीन बायपास काडून, इवन हो ब्रीज आहा तो इवन बॅड कंडिशन आहा, तेचेरूय कितें तरी सरकारान विचार करून फुडलो कितें आहा तो आपणाचो हें चलोवपाचो.